आडपय रासय उदका मार्गान प्रवाशांक व्हरपी फेरीबोट काल सांजे 6:40 वरांचेर अचकीत मार्गाच्या मदींच बंद पडली। ताका लागून रातच्या वेळार फेरीबोटींतल्यान प्रवाशां मदीं भिरांत पातळी। सुमार 1.5 वर बोवाळ जालो। थळावे आनी मार्गाचेर आशिल्ली आनीक एक फेरीबोट तांकां वाटावपाक धांवली। उपरांत प्रवाशांनी सुस्कार घेतलो। सरकाराच्या ह्या फेरीबोटींकडेन आड नदर चलयिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। सुवातेर एकूच फेरीबोट आसा आनी लोक खूब। आनीक फेरीबोटीची मागणी करूनय सरकारान आड नदर केल्ल्याचें स्पश्ट जाता। बार्जी चलोवपी कंत्राटदारांक काम दिवचे बदला बेकार दवरल्यात त्या फेरीबोटींतल्या कर्मचाऱ्यांक परतून कामार घेवचे। फेरीबोटीच्या जाल्ल्या घडणुकेचेर खंत उक्तायत थळाव्यांनी मागणी केली। बोटीचे काय जावपा ना आनी लोकां त्रास एक बंद पडले जाल्यार आतां पयर 1.5 वर बंद उरलेली फेरबोट मदीं उरली पूण कोण एकटो येवना फेरबोटीक। लोकांक थंय त्रास जालना। हांगा जर 2 आशिल्ले जाल्यार हें करता आशिल्ले ती दुर्भाट वयता पूण आमकां लोकांक हें करूंक मेळना हांगसर फेरबोटीचे। लोकांक हें जालें 1.5 वर उरले लोक हांगा मागीर कितें करपाचें सांग पळया। एक फेरबोटी पोन्नी जाल्यार गे पोन्नी जाल्या आनी लोकूय दुसरी दवरल्या न्हू ते आसा ते बेकार आसा बाकीचे कॉन्ट्रॅक्टर कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी ते गव्हर्मेंट आसा ते उरल्यात मेळटा तशें हें करता न्हू। आमकां हांगा हें जाय आशिल्लें बरें हांगा हें करपाक फेरबोटीचें। लोक चड वता लोक कितले येता दिसा हांगा पूल बी बंद पडल्यार हांगा गर्दी पडटा मरे फेरबोटीक आनी हांगा मेन ते फेरबोट कित्याक हांगा लोक रोखडे पावता 5 मिनटां भितर फेरबोटी पावता। हांगा जर 5 मिनटांनी फेरबोट 15 मिनटांनी एक दोरीत लोक हांगसरल्यान वयतलो चडसो आनी लोकूय बेगीन पावतलो जाय तसो। लोकांक येना न्हू मातशें कितें विचार करून हें पळोवपाचें आमकां लोकांक। कित्याक हांगा उद्घाटन जालें ते पासून 18 तारखेकूच जालें म्हागे बर्थडे दिसा हांव मानता कित्याक घाई गडबडीन केलें हांगा तुमकां खबर आसतलें हें फेरबोटीनूच मोडलां हें कॉन्ट्रॅक्टाक दिलें पळय न्हू तेंच्यांनीच मोडलां दोनूय वटेन मोडलां। कित्याक हे कॉन्ट्रॅक्टर पळय दिल्या पळय न्हू ते फायद्याचें ना। कित्याक 4 दीस तुमकां खबर आसा फाटले 4 दीस पयलीं हांगा मोठो इन्सिडंट जालो। कित्याक मोदी लोकांक जीव हाती घेवन बावडे भिवोन थंय 1.5 वर काडलें तेंच्यांनी। जेन्ना एकूच सरकारा कडेन प्रमोद सावंत सरकारा कडेन एकूच निवेदन आसा की हांगा आडपय फेरी आसा ती कॉन्ट्रॅक्टरान चलोवन दिवपा जायना। कित्याक हांगा कामगार आसा पळय न्हू फेरबोटीचे तांकां हाडचे परत कित्याक ते सारके चलयता। हे कॉन्ट्रॅक्टर दिल्या म्हणजे बार्जीची बार्ज बीन चलोवपी मनीस ते मेळ तशें चलयता तुमकां खबर आसतलें। आनी हांगा अशी म्हणल्यार गर्दी जाताच हांगा कित्याक खूब लोक येता हांगा दुर्बाट मातशें पयस पडटा म्हणून लोक हांगा येता 2 फेरी जायोच हांगा। आनी सरकारान जाता तितलें पयलीं हें निवेदन करचें की कॉन्ट्रॅक्टर हांगसर काडचे हे चलोवपाक पयलूचे कोण स्टाफ आयलो रिवर्स हेजेचे तांकां दिवपाचें म्हणून कित्याक खूब स्टाफ भरलेले आसा फेरबोटीचे हेजे। तेन्ना एकूच निवेदन सरकाराक ही हांगा फेरी कॉन्ट्रॅक्टर काडचे। फेरीबोट परत बंद पडटा हांगा फेरीबोट परत बंद पडटा। पयर कितें जालें 4 दीस पयलू त्या फेरबोटीची वॉयल इल्ली भायर सुटपा लागली तर पूण तेंच्यांनी मातशें काम केलें परत हें जालें। ते दिसा इन्सिडंट 4 दीस पयलू सगळे वॉयल भायर पडली ते आबूज जालें फेरबोट मदीं बंद पडली। आतां हांव म्हणटा हे कामगारांक कळना बाबा वॉयल जाल्यार ती फेरबोट मोडलेली फेरबोट हांगा ज्या जाग्यार गर्दी जाता त्या जाग्यार मोडलेली फेरबोट कित्याक यूज करपा जायी सांग पळोवया। वॉयल ना तांकां वॉयलमॅन कोण आसा कोण हें आसा तांकां कळपा जाय बाबा वॉयल अशें आसा मारता भायर मारता बी म्हणून। तेन्ना तेंच्यांनी चिंतोन हे सरकारान चिंतपाचें आनी हांगा फेरीबोट दुसरी हाडची। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।